नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचो अहवाल बेगीनूच तयार जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. 10व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाचे निमतान राज्यांत साबार कार्यावळींचें आयोजन केलां. मुखेल कार्यावळ बांबोळेच्या डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जातली. गोंय रोजगार विनिमय केंद्रा वतीन 25 जूनाक पणजेंत रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. गोंयांत आयज, फाल्यां आनी परवां उटंगराचो पावस पडपाचे फाटभुंयेर हवामान खात्यान राज्यांत येलो अलर्ट जारी केला. आतां मुखेल खबरो. आतां पुरायेन खबरो. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचो अहवाल बेगीन तयार जातलो अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तातूंत पुराय जाल्लीं कामां तशेंच प्रकल्प सल्लागार आनी हेर व्यक्तीं आड केल्ल्या कारवायांचो तपशील आसतलो अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचेर अहवाल तयार करपाचें काम सुरू आसा. आतां मेरेन कितें काम जालां आनी एका सल्लागार आनी हेरां आड केल्ल्या कारवायांचो तपशील ह्या अहवालांत दिसून येतलो. कोसळिल्ल्या कामांचेर आमी आनीक पयशे खर्च करचे नात आनी तीं कामां कंत्राटदारांक बेगीन पुराय करपाक सांगतले. हो अहवाल बेगीन तयार जातलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें. प्रकल्प सल्लागाराक पयलींच काडून उडयला आनी चुकपी कंत्राटदारांचेर कारवाय करतले अशेंय मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. 10व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या निमतान फाल्यां 21 जूनाक राज्यांतली मुखेल कार्यावळ बांबोळेच्या डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जातली. कार्यावळ सकाळीं 6:30 वरांचेर सुरू जावन योग प्रात्यक्षिकां सादर जातलीं. खेरीज तालुको आनी गांव पावंड्यार सकाळीं 7 ते 8:30 वरां मेरेन योग शिबिरां जातलीं. सध्या राज्यांत 250 सुवातांनी योग शिबिरां चालू आसात अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. योग दिसा निमतान शालेय माध्यान आहारांत भरड धान्या सावन तयार केल्ल्या अन्नाचो कसो आस्पाव करूं येता हाचें प्रशिक्षण माध्यान आहार पुरवणदारांक दितले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना दिली. मुखेलमंत्र्यांनी फाल्यांच्या योग दिसाच्या कार्यावळीच्या आयोजना संदर्भात मंत्रालयांत उंचेल्या पावंड्याची बसका घेतली. तातूंत सद्गुरू योग गुरुकुल, आर्ट ऑफ लिव्हिंग, प्रजापती ब्रह्माकुमारी, पतंजली योग समितीचे प्रतिनिधी, शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे, उंचेले शिक्षण संचालक भूषण सावयकार, खेळा सचिव श्वेतिका सचन, गोंय खेळा प्राधिकरणाचे वावुरपी संचालक डॉ. गीता नागवेकार, इमेजीन स्मार्ट सिटीचे मुखेल वावुरपी अधिकारी संजीत रॉड्रिगीस वांटेकार जाल्ले. गोंय राज्यांत 750 मुळाव्या शाळांतल्या शिक्षकांक योग प्रशिक्षण दिल्लें आसून तांणी दरेक दिसा 1 वर तरी योगा अभ्यासा खातीर दिवचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी बसकेंत सांगलें. गोंय रोजगार विनिमय केंद्रान 25 जूनाक रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. ह्या मेळाव्या वरवीं पात्र उमेदवारांची थेट मुलाखती घेवन नोकरे खातीर निवड करपाची प्रक्रिया जातली अशें गोंय रोजगार विनिमय केंद्रान कळीत केलां. चौगुले उद्देग समूहाच्या जोडपालवान ह्या रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. पाठो पणजी श्रमशक्ती भवनांत आशिल्ल्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्यालयांत सकाळीं 10 ते सांजे 4 वर मेरेन ही नोकर भरती निवड प्रक्रिया सुरू आसतली. गोंय राज्य अवयव आनी टिश्यू प्रत्यारोपण संस्थे वतीन आयोजीत केल्ल्या म्हायती मोहिमेच्या माळेचो एक भाग म्हूण म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या कचेरेच्या आवाठांत कर्मचाऱ्यां खातीर अवयव आनी टिश्यू प्रत्यारोपणा विशीं जागृताय कार्यशाळा घडोवन हाडली. गोंय राज्य आनी टिश्यू प्रत्यारोपण संस्थेची संयुक्त संचालक डॉ. प्रिती वर्गीस आनी IEC सल्लागार श्रद्धा केरकार हांणी मृत दातेर प्रत्यारोपण कार्यावळ नवी जिवीत आनी नवें जीवन ह्या विशीं पुराय माहिती दिली. काळीज, फुफ्फूस, किडनी, यकृत पेड्ड्यार जावप तशेंच कार्नियल कुड्डेपण, वॉल्व्ह्युलर काळजाचे रोग, गंभीर तरेन भाजप आनी हातांचे आघातजन्य विच्छेदन ह्या सारकिल्ल्या दुयेंतींचे अमुल्य जीव वाचोवपाक अवयव दाता जायात म्हूण आवाहन केलें. सध्या गोंयांत नवे जिवीत दात्यांच्या किडनी प्रत्यारोपण कार्यावळीचे प्रत्यक्षा यादेंत 63 दुयेंतींची नोंद आसा. आतां मेरेन GMCत 5 मृत दात्यांचे अवयव प्रत्यारोपण केल्यात. तांचे 18 अवयव दान केल्यात. तातूंत 10 मुत्रपिंड, 4 यकृत, 3 काळीज आनी 1 फुफ्फुसाचो आस्पाव आसा. GMCत आयज वेर 30 किडनी प्रत्यारोपण फुकट केल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंयांत आयज, फाल्यां आनी परवां उटंगराचो पावस पडपाचे फाटभुंयेर पणजी वेधशाळेन येलो अलर्ट जारी केला. जाल्यार 23 आनी 24 जूनाक घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय
पणजी वेधशाळेन व्यक्त केल्या. हे फाटभुंयेर 23 आनी 24 जुनाक वेधशाळेन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. जाल्यार 25 जुनाक पावसाचो नेट कांय प्रमाणांत उणो जातलो अशें वेधशाळेन कळीत केलां. केरळ आनी कर्नाटकाच्या दर्यांत उण्या दाबाचो पट्टो तयार जाल्ल्यान पावसाक नेट आयला अशें वेधशाळेन आपल्या हवामान अहवालांत म्हळां. आयजूय गोंयांत पावसान बरोच नेट धरिल्ल्याचें चित्र गोंयभर दिश्टी पडलें. गडगड मारून पावसान हजेरी लायली. ह्या वेळार वाऱ्याचो वेगूय वाडिल्लो. फाटल्या 24 वरांत सगळ्यांत चड पावस म्हापश्यांत 54.2 मिलीलिटर इतके पावसाची नोंद जाल्या. जाल्यार ताचे उपरांत दाबोळे 35.7 आनी मडगांवां 35.6 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. गोंयांत जानेवारी ते मे 2023 मजगतीं डेंग्यूचे 55 दुयेंती मेळ्ळ्यात. जाल्यार 2024 ह्याच म्हयन्यांत डेंग्यूचे 117 दुयेंती मेळ्ळ्यात. भोवतेक प्रकरणां स्थलांतरीत कामगारांनी वसणुकेंत सांठोवन दवरिल्ल्या उदकांतल्या वा थळाव्याच्या घरांतल्यो कुंड्यो हातूंत साचून उरिल्ल्या उदकांत जळारां निर्माण जाल्ल्यान जाल्या. जानेवारी ते मे ह्या 5 म्हयन्यांत पणजे, कांदोळी, शिवोली, नेरूल, पेडणे, दिवचल, म्हापशें, कळंगुटे, हळदोणे, वाळपय, वास्को, मयें, सांकळी, खोर्ले, साळगांव, कोलवाळे आनी कुडचडेंतल्या थारावीक वाड्यार डेंग्यूचे दुयेंती मेळ्ळ्यात. हाचे भायर अंदू पणजी, वास्को शारांत डेंग्यूचे दुयेंती सांपडल्यात. घरांत वा फ्लॅटांतल्या कुंड्यांनी उदक, रेफ्रिजरेटर, एसी वा हेर सुवातेर जमिल्लें उदक तशेंच घरांत नितळसाण नासप हाका लागून डेंग्यूचे दुयेंती सांपडल्यात. डेंग्यूचेर नियंत्रण दवरपा खातीर खातें घराघरांनी नेटान तपासणी करता. दुयेंती सांपडिल्ल्या वाठारांतल्या सुमार 50 घरांनी वचून रक्ताची तपासणी करतात. हाचे भायर नितळसाणे विशीं जागृताय करतात अशें भलायकी अधिकाऱ्यांनी सांगलें. गोवा शिपयार्ड अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती तशेंच ओबीसी गुणेस्त पात्र विद्यार्थ्यांक शिश्यवृत्ती दिवपाचे आसात. हे फाटभुंयेर गोवा शिपयार्डान पात्र विद्यार्थ्यां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. 50 विद्यार्थ्यांक ही शिश्यवृत्ती दितले. गोंयचो नागरीक आशिल्लो तशेंच राबित्याचो पुरावो आशिल्लो ही शिश्यवृत्ती मेळोवपाक पात्र आसतलो. अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 20 जुलय आसा. इत्सूक विद्यार्थ्यांनी गोवा शिपयार्ड.in ह्या संकेतथळावेल्यान अर्ज मेळोवं येता अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. गोंय शालांत मंडळाचे वतीन मार्च 2024 घेतिल्ल्या 10वी आनी 12वीच्या परिक्षेंत मराठी विशयांत 90 वा त्या परस चड गुण मेळिल्ल्यांचो भोवमान करतले अशें गोवा मराठी अकादमीन सांगलां. दर वर्सा गोवा मराठी अकादमी अशा हुशार विद्यार्थ्यांचो भोवमान करता. मराठी विशयांत 90% वा ते परस चड गुण मेळोवन पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यांची माहिती बेगोबेग गोवा मराठी अकादमीक कळोवची अशें अकादमीन कळीत केलां. विद्यार्थ्याचें नांव, शाळेचें नांव, फोन नंबर, गुणपत्रिकेची झेरॉक्स आनी मराठी विशय शिकोवपी शिक्षकाचें नांव अशा म्हायती सयत 1 जुलय मेरेन अकादमी कडेन अर्ज सादर करचे अशें अकादमीन मुखार म्हळां. सव्यसाची संपादक, पत्रकार आनी स्वातंत्र्य सैनीक लक्ष्मीदास बोरकार हांची जल्मशती गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत मनयतले. 17 ऑगस्ट 2024 ते 17 ऑगस्ट 2025 ह्या काळांत तांच्या ग्रंथाचें प्रकाशन, तांच्या अग्रलेखांचेर संपादीत ग्रंथ, पत्रकारितेंत नव्यान येवंक पळयतल्या तरणाट्यां खातीर कार्यशाळा, तांचे जिणेकार्याचेर म्हायतीपट, तांच्या नांवाची पुरस्कार भेटवण, संपादकांचो परिसंवाद आदी अनेक उपक्रम जातले. लक्ष्मीदास बोरकार जल्मशती समितीचे अध्यक्ष गुरुदास सावळ आनी कार्यवाह आनी बोरकार हांचे पूत डॉ. नितीन बोरकार हांणी पत्रकार परिशदेंत हे विशींची पुराय म्हायती दिली. जल्मशती समितींत पत्रकार, लेखक, स्वातंत्र्य सैनीक आनी हेर मानेस्त मेळून 65 जाणांचो आस्पाव आसा. ह्या वेळार समितीचे पदाधिकारी माधव बोरकार, वामन प्रभू, संदेश प्रभुदेसाय आनी सुहासिनी प्रभुगांवकार हांची उपस्थिती आशिल्ली. 17 ऑगस्टाक संस्कृती भवनांत लक्ष्मीदास बोरकार हांच्या पुस्तकांचें आनी तांचे वयल्या पुस्तकांचें प्रदर्शन आयोजीत करतले आनी थंयचे सभाघरांत शुभारंभाची कार्यावळ जातली. थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्रान म्हापशेच्या सेंट झेवियर्स कॉलेजीच्या जोड पालवान 20 दिसांचो कोंकणी प्रशिक्षण वर्ग पर्वरेच्या कार्यालयांत घेवपाचें थारायलां. हो वर्ग 24 जून ते 19 जुलय मजगतीं सोमार ते शुक्रार मेरेन दनपारां 2:30 ते सांजे 5:30 वरां मेरेन चलतलो. गोंया भायल्यान येवन गोंयांत स्थायीक जाल्ल्या आनी कोंकणी उलोवंक सोदतल्या खातीर हो वर्ग दवरला. केंद्रा कडेन कांय उमेदवारांनी तशी इत्सा प्रगटायल्ली ते फाटभुंयेर कोर्स घेवपाचें थारायलां. अदीक म्हायती खातीर इत्सुकांनी थॉमस स्टीफन्स केंद्राच्या पर्वरेच्या कार्यालयांत संपर्क सादचो अशें कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचो अहवाल बेगीनूच तयार जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. 10व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाचे निमतान राज्यांत साबार कार्यावळीचें आयोजन केलां. मुखेल कार्यावळ बांबोळेच्या डॉ. श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जातली. गोंय रोजगार विनिमय केंद्रा वतीन 25 जुनाक पणजेंत रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. आनी गोंयांत आयज फाल्यां आनी परवां उठंगाराचो पावस पडपाचे फाटभुंयेर हवामान खात्यान राज्यांत येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.